नमस्कार आणि येवकार तुमकां माथानी साल्डणाच्या वाडदिसाच्या निमतान स्मृती दिसा निमतान घेतिल्ल्या ह्या खाशेल्या डिबेटीत डेव्हलपमेंट ॲट वॉट कॉस्ट कितें मोल दिवन करतात आमी उदरगत आणि ही डिबेट करपा खातीर आमचे कडेन हांगा स मानेस्त आसात. तातल्यो पयले मानेस्त आसात ज्यो गोंयच्यो आदल्यो मंत्री आशिल्ल्यो म्हादय बचाव अभियानाच्यो त्यो निमंत्रक आसात आणि गोंयच्या पर्यावरणा खातीर झगडटात त्याच बरोबर राजकारणी करतात त्यो निर्मला सावंत. भाजपातले बऱ्यापैकी धडाडीचे उलोवपी आणि कार्यकर्ते आणि तातूंतल्यान आमदार जाल्ले ते सुभाष फळदेसाय. तिसरे ऑक्टोबर आसात जाले पयलीं सुरवातेक कवी नाटककार आणि त्याच बरोबर ताची स्वताची राजकीय चिकित्सा गरज स्वता राजकारणा भितर देवले आणि आज सांताद्रीचे आमदार जाल्यात ते विष्णू वाघ. तरणाट्याच्या फौजे भितरले आनीक एक तरणाट्याचे परवरी भितरल्यान उबे रावले आणि अपक्ष म्हणून रावले आणि तातूंतल्यान आमदार जाले ते रोहन खंवटे. त्याचबरोबर कर्नाटक फकत राजकारणा भितर ना समाजकारणा भितर आसा, कामगारांच्या चळवळी भितर आसा आणि कितलीशाच वर्सां कामगारांच्या चळवळी भितर जे काम करतात आणि स्वतः आदोगाद आसात. स्टुडंट युनियनांतल्यान जांची कारकीर्द सुरू जाल्ली ते वास्कोचे ॲडव्होकेट थेल्वन पेरेरा. फिल्मा भितर असतात, नाटका भितर असतात, संगीता भितर असतात, पण त्याच बरोबर सोशल ऍक्टिव्हिजमा भितर जे तांकां एक सेलिब्रिटी म्हणून वळखतात तशे तरेचे सेलिब्रिटी आणि जे आख्खे गोंय वळखता ते सोशल ऍक्टिव्हिस्ट डॉक्टर ऑस्कर रुबेलो. सगळ्यात घेऊन आयचे आमी डिबेट सुरू करतात आणि डिबेट सुरू करतना निर्मलाबाई तुमचे कडल्यान सुरू करूया. तुम्ही राजकारणा भितर आसात, समाजकारणा भितर आसात, त्याच बरोबर उद्योग धंद्या भितर तुम्ही आसात, तुम्ही टुरिझमा भितरही आसात आणि मायनिंगा भितरही आसात. दोन्हीचेर तुमचा उद्योग धंदो आणि असे म्हणतात की मायनिंग आणि टुरिझम बरोबर गेल्यार गोंयचे कितें जातलें. सो गोंयच्या उदरगतीचो जेन्ना हो प्रश्न येता तेन्ना तुमकां कितें दिसता की उदरगत कशी जावची, कितें जावची? आता उदरगत जावची जाल्यार ताजो केंद्रबिंदू ही व्यक्ती आसूं जाय. विकासाचो केंद्रबिंदू जेन्ना व्यक्ती असता तेन्ना विकास समतोल जाता. महात्मा गांधी म्हणटाले, whenever you contemplate on any action, think of the poorest person you ever meet. आणि त्या पुअरेस्ट मनशाक जर केंद्रबिंदू धरून जर विकास केलो असत जाल्यार तो समतोल विकास जातलो, ती एखादी फूग जावची ना. आमकां जाय उदक, आमकां जाय शुद्ध हवा आणि आमकां जाय बरें अन्न. हाज्या पासून निवळ उदक, नितळ हवा आणि बरी जमीन दवरपाक लागून आमी जर डेव्हलपमेंट करता आसत, वी हॅव टू मेक द डेव्हलपमेंट एट एनी कॉस्ट. पूण जर हाचेर हावळ येता आसत, जर मनशाचे मुळावो गरजो भागोवपाक जर डेव्हलपमेंट शकना जाल्यार ती उदरगत आमी करतना विचार करचो पडटलो. मनशाची हाज्या फुडली गरज आसता ती वस्त्र आणि निवारो. हाका पर्याय आसता, हांगा घर बांदूं येता, थंय घर बांदूं येता, असले कपडे वापरूं येता, तसले कपडे वापरूं येता, तेन्ना हाका पर्याय दिवन फुडें वचूं येता. ताची फुडली गरज आरोग्य आणि शिक्षण, रस्ते, हातून गोंय फुडें पावला अशें आमी म्हणटात आनी ताचे इंडेक्सी खूब बरे आसात. पूण हाजो जेन्ना विचार करता तेन्ना आमी पर्यावरणाची हानी जावची ना, दुसऱ्यांक नुकसान जावचें ना, उदकाची नाशाडी जावची ना, हवेचें प्रदूशण जावचें ना, जमीन नापीक जावची ना, हाचेर लक्ष दवरचें पडटलें. अशें म्हणटात की आमी ह्यो सगळ्यो गजाली करतना आमकां एक नवी दिशा पळोवची पडटली. आणि ही नवी दिशा पळोवपाक आज आमी जे मायनीचो गजाल घडटा तातूंत प्रदूशण जाल्लें आसा ताच्या पासून आमकां अशें दिसता की पर्यावरण राखून जर आमी कितें करूंक शकता आसत जाल्यार तें म्हणजे टुरिझम इंडस्ट्री. तातूंतय प्रदूशण वाडत आसा. एक आमकां असो नवो मॉडेल करपाचो आसा जाणे करून उदरगत जातली, जाणे करून विकास जातलो. आणि तो म्हणजे नितीश कुमारान जे बिहारान केले, सोशल आस्पेक्ट सकयल्या सकयल्या मनशाक आपलो केंद्रबिंदू केलो. जाल्यार मोदीची जी पद्दत आशिल्ली ती ट्रेडिशनल एंटरप्रेन्योरशिप ताजो उपयोग केलो आनी ताजी जी फळां मेळपाची आसा ती सकयल रिगा पर्यंत व्हरपाचो प्रयत्न केलो. असोच एक प्रयत्न एन.टी. रामारावान केल्लो आंध्र प्रदेशान. टॅक्नॉलॉजीचो उपयोग केल्लो आनी सकयल्या लोकां पासून जो क्राफ्ट आशिल्लो ताजो उपयोग केलो. पूण टॅक्नॉलॉजी सकयल पावली ना आनी क्राफ्टाची उदरगत जी जाली ती मिडल क्लासा पर्यंत पावली ना आनी ते फुडें वचपाक शकले ना.
आणि हे सगळें करतना आमी ह्या मनशाक जर केंद्रबिंदू केलो आसत जाल्यार फूग येवची ना, जातलो तो समतोल विकास जातलो. सुभाष, तुम्ही सांगेच्या वाठारांतल्यान येतात, जे सांगेचो वाठार हो रानाचो वाठार, त्याचबरोबर शेतीचो वाठार, आणि त्या शेतीच्या वाठाराबरोबर सद्याक तो मायनिंगाचो वाठार जाल्लो आसा. शेती काय मायनिंग अशे तरेचो एक प्रश्न थंय तयार जाल्लो आसा. गोंयची उदरगत कशी कितें जावची, एट वॉट कॉस्ट? आमी पर्यावरणाचो समतोल जर साधून उदरगत करता जर जायत जाल्यार ती खूब बरी. आनी पर्यावरणाचो समतोल म्हणटा आसतना आमी अशें न्ही विनाकारण खंय तरी 10 किलोमिटर बफर झोन व्हरपाचो जावं बाकीचे जे कॉन्सेप्ट आसात ते घेवन वचचे परस प्रॅक्टिकली कितें आसा न्ही ते थंयच्या लोकां कडच्यान घेवपाक जाय. तांच्यो गरजो कितें आसात आमी पळयतात की जे आमी तुमी म्हणला की मायनिंगा भितर आमी आसा, चाळवलेचें धरण आसा, ह्या प्रकल्पांतल्यान संपूर्ण गोंया भितर उदकूय मेळटा, मायनिंगाचो रिसोर्स रेवेन्यूय मेळटा. आणि ह्या रेवेन्यूंतल्यान सिटी एरियांतले अर्बनायज लोक जे सॅलरायड आसात ते सॅलरायड भरभक्कम पगार घेतात आणि तांणी एडवायज करतात मडगांव पणजे रावन की चाळवलेच्या लोकांनी पर्यावरण करपाचें. पूण तुमी जेन्ना पळय सांग्यार वतात तेन्ना सांग्यावेले कितले फॅमिलींतले लोक ह्या पगाराचेर जगतात ते पळोवपाक जाय. सांग्यावेले लोक जे तांचो वेवसाय कितें आसा, उद्योग कितें आसा आणि ताका दुसरें हें कितें आसा, म्हणजे दुसरो जर चेंज करतलो जर जाय जाल्यार कितें करता, आयज तांची डिपेंडन्सी कितें आसा हें पळोवपाक जाय. आमी म्हणटात की एखादे वेळी एक रस्तो वता आनी रोड वायडनिंगा लागून एक झाड आसा तें कट करपाक नाका म्हणून एक वळण घेता जर जाय तर एक्सिडेंटाक कितले मरतले हें पळोवपाक जाय. एक सादें एक्झाम्पल आसा. आमी म्हणटात जर साळावलेचें धरण जर आमी बांदना आशिल्लें की झाडां मारतलीं, हजारांनी झाडां कापली गेल्यात, लाखांनी जमीन सबमर्ज जाल्ली आसा आणि आमी पर्यावरणाचो खूब कडेन ती विध्वंस जाल्लो आसा. पूण तो विध्वंस जाता आसतना लाखो लोकांची जी ताण आसा ती भागिल्ली आसा. म्हणूनच डेव्हलपमेंट जाता आसतना जर लोकांची खरी गरज आसा, आमचे तिणी सांगलें तशें केंद्रबिंदू हो एक मानवता म्हणजे मनीस हो एक केंद्रबिंदून दवरले जर जाय आणि जितक्या प्रमाणात आमी बिगाडटात तितक्याच प्रमाणात खंय तरी ते परत आमी पुनर्जिवीत करतात. म्हणजे एक झाड मारले जर जाय, 2 झाडां लायले जर जाय जाल्यार अशे तरेचो जो पर्यावरणाचो समतोल आमी करपाक जाय जर जाय जाल्यार आमी निश्चितच वेलकम करतले की असलो डेव्हलपमेंट. आयज आमी डेव्हलपमेंट म्हणटा आसतना जर आमी पयलींच सारके प्रिमेटिव्ह लोकां कडेन गेले जर जाय, जे आदिवासी आसतले, पानां बांदून आमी हें करपाची गरज ना. आमी ह्या हॉलान बसला आसतना हे झाड कापूनच हे प्लॅटफॉर्म केल्ले आसा. हांगा हें आसा ते RCC केला किंवा लोखंड वापरूनच केल्ले आसा, स्टील वापरूनच केल्ले आसा आणि त्या मायनिंगांतल्यानच येता. जीवन देखे रवी वो देखे कवी म्हणतात. रवी तो न्ही सुरी. तर बापायचें नांव सो जे बापायपासून पळयलें ना ते पुतान पळोवप ही गरज आयज गोंयच्या फुडाराच्या दृश्टींतल्यान. एक कवी मनाचो संवेदनशील मनीस कवी, त्याचबरोबर आज आमदार जाल्ले आसात. ह्या सगळ्या गोंयच्या विकासाच्या बाबतींत हालीं तुमी बरयलें पसून आसा की मायनिंगाक पर्याय कितें ते पसून तुमी मांडिल्ले आसा. ओके, तुमकां कितें दिसता की गोंयची उदरगत कशी जावची आनी एट वॉट कॉस्ट? 2 मिनटांत सांगता. गोंय मुक्तीच्या 50व्या वर्सान आज आमी डिबेट करतात डेव्हलपमेंट एट वॉट कॉस्ट. खरें म्हणजे आतां 50 वर्सां जाले उपरांत फुडें कितें करपाचें हाच्या परस आतां जें उरलां तें कितलें सांबाळून दवरपाचें हेजो विचार पयलीं करपाचो. खुबश्यो गजाली आमी वगडायल्ल्यो आसात आनी आमी जें कितें कमयलां ताच्या परस सगळ्यात मोठें नुकसान जर कोणें म्हाका विचारत हांव सांगतलो की गोंयच्या श्रम संस्कृतीचें आज पूर्णपणे अधपतन जालां. श्रम करून पयशे करप हो एक आमच्या मुखार जाणटेल्यांनी घाल्ली देख आशिल्ली. आता श्रम करिनासतना पयशे कशे करप ही देख लोकांच्या मुखार आणि नव्या पिढयेच्या मुखार गोंयच्या सैमा बद्दल सगळेच सांगतात. सैमान आमकां खूब दिलां, जमीन दिल्या, आमकां दोंगर दिल्यात, आमकां ताणें दर्याच्यो वेळो दिल्यात, आमकां दर्या दिला, दर्याचें उदक दिलां आनी इतलें सगळें आसतनाय ताजो वापर गोंयच्या भल्या खातीर अजून कसो बरो करप हें आमकां कळना. कृषी संस्कृतीचेर आमची पुराय अर्थव्यवस्था आदारीत आशिल्ली. ह्या कृषी संस्कृतीचो निपात जायत चल्ला आणि गोंयची खाजन शेती आणि बाकीची शेती ही इबाडत चल्ल्या. हातूंतल्यान आमी वयर कशे सरतले? गोंयची लोकसंस्कृती टुरिजमा कडेन आमी अजुनूय जोडनात. केरळा सारक्या राज्यान वचत जाल्यार तुमी पळय थंय केरळाची कल्चर पावला पावलार दिसता आणि टुरिस्ट थंय मानून घेतात. आमी हांगा टुरिस्टां भशेन जावपाचो प्रयत्न करता आणि टुरिस्ट गोंयकारां भशेन जावपाचो. आणि म्हणून हे जर सगळें सुदारतले जाल्यार ताजो खूब बारीक तरेन
विचार जावपाक जाय आणि तो विचार करतना मातांनीचे जशें एक स्वप्न आशिल्लें गोंयच्या बद्दल तो एक विचार करतालो की गोंयांत कितेंय जरी जालें तरी गोंयकारपणाचेर ताचो विश्वास आशिल्लो आणि हो विश्वास कित्याक आशिल्लो म्हणल्यार आमकां एक वटेन दोंगर आसा आणि दुसरे वटेन दर्या आसा वागेरीची उंचाय आणि दर्याची खोली आसा म्हणून गोंयची तांबडी माती मनीसपणान ओली आसा म्हणून गोंयची तांबडी माती मनीसपणान ओली आसा. गोविमानाचे उत्फर्के आयकले रोहन बाब तुम्ही रावतात परवरीच्या वातावरणात थंय रियल इस्टेटीची बूम जाल्ली आसा आणि एक वाटच्यान रियल इस्टेटीच्या हाजेर फाटीं गोवा बचाव अभियानाचो बोवाळ जाल्लो आणि थंय डेव्हलपमेंट एट वॉट कॉस्ट अशे तरेच्यो गजाली जाल्यो. वॉट डू यू थिंक डेव्हलपमेंट एट वॉट कॉस्ट? इट्स अ गुड डिबेट. जशें विष्णू बाबान म्हणलां 50 वर्सांनी आज डिस्कस करता. वी हॅव टू डिसायड वॉट वी नीड, डेव्हलपमेंट, एनवायरमेंट काय इकॉनॉमी. आज जे तरेन आमी आसा वी टॉक अबाउट अ पर कॅपिटा इनकम बीइंग द हायेस्ट इन द कंट्री. पूण जेन्ना आमी डेव्हलपमेंट म्हणटा वी हॅव टू हॅव सम फोकस ऑन अ प्लॅन्ड एंड क्वॉलिटी डेव्हलपमेंट. आज पर्यंत जे रॅपीड डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा मायनिंगा बद्दल जावं बाकीच्या इश्यूआ बद्दल जावं वी हॅव नो प्लॅन ऑन वेअर वी आर गोईंग, वॉट वी आर डुईंग. सो ताच्या पेक्षा एक समज गव्हर्मेंटाच्या प्लॅन समज एक प्लॅन भायर सरलो, सम पॉलिसीज विच आर स्ट्रिंजंट टू टेक केअर ऑफ वॉट वी प्लॅन फॉर द नेक्स्ट 20-30 years. कित्याक आज गोंयकार पण विसरूंक लागला. When we talk about a life of a Goan, like Matani Bab Mantalo, he was focused on ecology, he was focused on the quality of life of a Goan. पण ते आज खंयच दिश्टी पडना. सो जेन्ना आमी इकॉनॉमीचे उलयता बाकीचे उलयता वी शुडंट लूक एट अ ग्रोथ, we shouldn't look at a rapid growth, we should only look at a prioritize a stepwise manner where development can take place. आज जे गोष्टी घडून आयल्या आतापर्यंत त्यो खंय तरी बंद जावच्योच पडटल्यो. पूण तशेंच यू टेक इश्यूज ऑफ मायनिंग, यू टेक इश्यूज ऑफ फॉरेस्ट, यू टेक एनी अदर इश्यूज, रिजनल प्लॅन घे खंयचोय घे, आज लोकांची संवय जाल्या की खंयचोय विशय आयलो की एक्टिविजम सुरू जाता. सो द सेल्फ इज बिकम मोर देन द स्टेट. And when the self becomes more than the state or the country, you cannot talk of development. जे countries आज डेव्हलप जाल्ले उलयतात ते countries आज डेव्हलप जावनूय एनवायरमेंटाचेर उलोवंक लागले. सो 4 झाडां कापची पडली जे सुभाष बाबान म्हणलां जाल्यार आमी 8 झाडां लावपाचो प्रयत्न करपाक जाय. बट एट द सेम टायम वॉट डेव्हलपमेंट वी नीड, कित्याक इकॉनॉमी जशी आमी वाडटा, लोकांची जशी लिव्हिंग स्टायल वाडटा, पॉप्युलेशन वाडटा, अनएम्प्लॉयमेंट वाडटा, तशेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर हॅज टू बी क्रिएटेड, मे बी इंडस्ट्रियल जावं बाकीचे तरेचे जावं, वेर वी कॅन टेक केअर ऑफ आमचे गोंयकार, वी कॅन टेक केअर ऑफ अवर गोंयकार. सो इन शॉर्ट, if we are able to focus on a quality and planned and sustainable development, in the long run, I think the Goans can see, the next generation of Goans can see a good and planned future. So sustainable development is very sustained boom. थलवण बाब तुम्ही कामगारांमध्ये काम करतात आणि शेवटी खंय कितें बंद जालें, फॅक्टरी बंद जाली आनी कितें जालें वा खंय कितें पर्यावरणाची पाट जावपाचे गजाली बंद जाल्या तशें कामगार रस्त्यार येतात आनी कामगार म्हणटात कितें सुरू करात परत अशे तरेचे. म्हत्वाचें कितें, जस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर, जस्ट इंडस्ट्री, काय शेवटी कामगार आनी कामगारांच्या खातीर मागीर दुसरे तरेच्यो वायट गजाली सुरू करपाच्यो कशें कितें? संदेश बाब पयले स्वातीर म्हणजे देर इज नथिंग फ्री इन दीस वर्ल्ड. ऑल डेव्हलपमेंट इज एट अ कॉस्ट. आयचो डिबेट इश्यू जो आसा, डेव्हलपमेंट एट वॉट कॉस्ट? ऑल डेव्हलपमेंट वील हॅव अ कॉस्ट. देर इज नथिंग विदाउट अ कॉस्ट. क्वेश्चन हो की हू बेअर्स द कॉस्ट? कॉस्ट जो आहा तो कोणाच्या माथ्याचेर आमी घालता, कोणाच्या खांद्याचेर आमी घालता. आणि हाजे बद्दल म्हाजें सबमिशन अशें आसा की कॉस्ट जो आहा तो कोणाच्या खांद्यार वचप, this is decided by the power structure in the society. Who controls the resources and who gets to use the resources. म्हणून साळावलीचे धरण जेन्ना बांदलें तेन्ना सबंद गोंयच्या लोकांच्या बरेपणा खातीर बांदलें म्हणून ते साळावलीच्या लोकांनी सोसून घेतलें. पूण साळावलीच्याच लागीं जी मायन आसा ती पोखरून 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 पोखरली आणि ते जपानाक, चायनाक, पाकिस्तानाक हांगा थिंगा धाडले. ताजो फायदो कोणाक जालो हो प्रश्न आयज लोकांक पडपाक जाय. आणि ह्या प्रश्नाच्या उत्तराचेर निर्भर आसा की शेतकरी आणि कामगार हांच्या मदीं दुभंगता आसूंक शकच ना. देर कॅनॉट बी एनी डिफरन्स बिटवीन देअर अप्रोच बिकॉज दे आर बोथ वर्किंग पीपल. दोगूय कश्टकरी लोक, कष्ट करून
सामको म्हणजे ऑनेस्टली आपलो दिसपटो जोडटात पण प्रॉफिट जो आहा तो सरकाराच्या तिजोरीन येवच्या सुवातेर प्रायव्हेटांच्या वॉल्सांनी गेल्लो आसा. दिस इज वेर द प्रॉब्लेम. Today, if we want to tackle mining, the answer cannot be stop mining. The only answer, without even talking of socialism and without even talking of communism, even talking of capitalism itself, the only answer is a regulation. We have proposed a Goa Mining Development Corporation project. Basically, it's nationalization. And Oscar, you always propagate capitalism. Okay, so what is it? Right, Rohan is saying that activism चढ झाला. कितें म्हणणं की नाका. पहिली नाका म्हणून लोक उठतात. जाय म्हणून कोणीच काय म्हणणार. आणि मागीर तुमच्या सारखे लोक हिरो जातात. What is it? As a matter of fact, I think this program today should not have been called Remembering Matani, because we're going to remember Matani for our entire generation and future generations. It should have been called, this program today should have been called Missing Matani, because number one who will be missing Matani will be his wife. But coming to the argument here, development equals economics equals money. I do not believe in this argument that money is the root cause of all evil. That is all right, it's a very moralistic argument to make, it's grandstanding. But money can also be the source of all happiness if it is made wisely and then if it is used wisely. Incidentally, in Goa, as much as it is in the entire country, at the moment we have a debate between three economic models. Let's try to understand this. One, at the forefront of the left of the corner, is what is called as the no economic model. N-O, not K-N-O-W. N-O. So no to everything. No to engineers, no to architects, no to plumbing, no to, no to garbage dumps, no to garbage pits, no to everything. That is the no economic model. So get up for any project and oppose it. That is one end of the spectrum. The second end of the spectrum, to the right of it now, is what we are witnessing in Goa, and that is why the rage and that is why the angst is there in our hearts. It is called the dirty economic model. Mind you, I am not passing moral judgment on the people who are following this dirty economic model. They are doing it to fill their stomachs, they are doing it for their livelihood. But we are absolutely deluged in Goa by this dirty economic model, which is mining, which is unregulated real estate, which is casino tourism, which is sex tourism, which is drug tourism. This is a dirty economic model. It gives you money, but it's dirty. Now what I wish the government of the day, in which many people have got a lot of hope still pinned on, moves from the no economic model and the dirty economic model to what is called the smart economic model. This is what we need in Goa, because we've got finite land in Goa. So whether we can get into finance and banking, agriculture, pisciculture, floriculture, IT, hinterland tourism, this is what we need to pursue. This is the narrative that has got to be put before the people. And if this narrative is put sincerely by the government, trust me, there will be a lot of investment in all these type of smart economic models, and we can do away slowly, gradually with the dirty economic model. If we don't do this now, and I believe that this is our only chance to do it now, otherwise you know which are the wolves that are just waiting at the door to jump into the fray in case something goes wrong politically in Goa. If we don't do this now, trust me, for the next 50 years, this debate will be between the no economic model and the dirty economic model. And one thing for sure, whoever wins in that battle, Goa will certainly lose. At the end of the day, whenever it comes to the issue of jobs, whenever it comes to the issue of economics, people come to politicians. They don't come to environmentalists or activists. So it always is the responsibility of the politician to provide the jobs, to keep the economy growing. It's fine for us, as you said, for environmentalists and activists to become celebrities and to become heroes and to talk. But they have to do. I agree with this point completely. But what my argument is can't we have the very rich and the very powerful people in Goa to change the economic model from destructive activity to something more constructive? This is the argument. We want their help. We want them to do the right thing. We want their legacy to be great. जेन्ना मायनिंग सुरू जावन आशिल्ली तेन्ना गोंयची परिस्थिती आनी सावंतवाडीची परिस्थिती हातूंत फरक नाशिल्लो. गोंयची इकॉनॉमी बदलली 1955 जेन्ना मायनिंग सुरू जालें तेन्ना. पूण चुकलें खंय जाल्यार ताका जे कायदे आनी जे रुल्स आशिल्ले ते पाळयना म्हणून
पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जाका आम्ही प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड म्हणटा तो प्रदूषण आमंत्रण बोर्ड जालो आणि जे मायनिंग जो डिपार्टमेंट आशिल्लो ताणे आपले कर्तव्य केले ना. राग मायनिंगाचे केन्नाच आसलो नाशिल्लो. समज मायनिंग वॉज टू बी डन इन अ रेग्युलेटेड कंट्रोल्ड मॅनर अकॉर्डिंग टू द रूल. Who is going to regulate it? You are talking in the vacuum. Who is going to regulate it? The chief minister who is changed every 5 years. No, the chief minister. This is the point. Unless you nationalize it. You nationalize it, you put up a corporation. Nationalization is an argument that we can have. Yes. You are reducing units. Air India cannot function as well as Jet Airways. To a question of individual choice. Given a question of individual choice, each individual will run, as Vishnu said, after every barge and after every taxi. No, but do you mean to say that nationalization there would be corrupt officials, corrupt babus to give the licenses to allow the profits to be made? That is an aberration. That is an aberration. We are not discussing the aberration. Coal scandal it can repeat in this It can, yes. No, but there will be accountability. Today in that coal scandal, there is no accountability. After 10 years of there is no accountability. Exhausted. There is no accountability. Setting up corporation is not Exactly. I don't think that you can have models of corporation with accountability. Don't go by the Air India model. So government When you go on flying planes and there is no accountability. That's exactly what would happen probably with the government. No. They might have mined also to death saying that they're giving you profits. No. There can be models And that is why of public ownership which are other than state controlled. No, There can be. तालमान हे थियोरेटिकली सांगप खूप बरें आसा. Theoretical, it's very You practical. are in the labor field. तूं म्हाका सांग लेबर फिल्डान अशे सार्वजनीक हे आशिल्ले कितले जाले. तुमकां सदांच कॅपिटलिस्टा कडेन झगडचें पडटा बरोबर. कामगाराचे प्रश्न अजून सुटना. वेल्यान कामगारांच्या खातीर आनीक कडक कायदे जाता की तांचे कामगार ते मारून उडोवपाचे. ही परिस्थिती बदलपा खातीर कितें जाला तुवें कायदे कोण करता? कामगार करता. कामगार कायदे करिना. पूण आतां कामगार नेतेच कामगारांक खावपा लागले हे लक्षात दवर. कारण ते बळे पडलेले आसा. एका फॅक्टरीन 5-6 तुम्ही युनियन कित्याक करता? तुम्ही कित्याक सांगना बाकीच्या तू एकटोच युनियन कर हांगा आमी करना म्हणून. एक फॅक्टरीन 5 युनियन 6 युनियन कामगार सुद्दां भिरांतले. त्याच लोकांची चाल. चाल न्हय कामगार नेते खूश जाता. मॅनेजमेंटान आपणा आपयलो न्ही. अरे बाबा तू सर फुडें तुका हांव पाठिंबो दिता म्हणटा आनी सगळे मागीर एक कडेन झगडत बसता. वाय दे आर नॉट युनायटींग. कामगार शक्ती एक जाली जग बदलपाक. There can be no Kamgar unity based on principle without principles. There have to be principles. I am for the sake of Kamgar unity. I am not prepared to give up my principles. No. The main point was about accountability. Yes. He is saying that other than state, Yes. it is only corporation which can give accountability. The whole world is shouting that there are problems in corporations, maybe state controlled or otherwise, is because there is no accountability. So let us bring accountability aside. Let us bring accountability aside. Who said that accountability requires a passport? Best model right now, which is. आज ट्रकवाल्याबद्दल आमकां सहानुभूती आसा. जांचे ट्रक बंद जाल्या, जांचे रोजीरोटीचो प्रश्न जाला. आय सिंपथायज विथ देम. पण कोणा बरोबर जाचो ट्रक आसा, जो स्वता ट्रक चलयता वता किंवा 40 देडशे ट्रक आसा ताचे बद्दल सिंपथी हांव कित्याक दवरूं? तुमी जेन्ना बूम चलताली तेन्ना कित्याक ते ट्रक केले? तेन्ना जाणट्यो बायल 80 वर्सांची प्रिजनान घालताले पळय तेन्ना कोण तांच्या बरोबर वतालो? ते बारीक मनीस न्ही. ते शेतकार जेन्ना जी शेतां काबार जाली पळय ते भुकेन आणि वताले. सुभाष एक विथआउट ड्यू रिस्पेक्ट टू युअर सेंटिमेंट एक गोष्ट म्हाका सांगपाची आसा. आज सगळे म्हणतात गोंयची परिस्थिती बिगडल्या, वायट जाल्या आणि प्रत्येक व्यवसायाचेर ताजो परिणाम जाला. म्हाका सांग पयर चवथीक सावड्ड्या गायते वटेन खंय तरी गणेशोत्सव मंडळाक पयले प्रायज BMW कार. हा प्रायज सगळ्यो कार्स BMW, ऑडी, इनोवा सगळ्यो. इतले पयशांची प्रायजां दिवपाची ऐपत गणेशोत्सव मंडळाक जर आसा, गणेशोत्सव मंडळार लोकांक ट्रकवाल्या कडेन जे बेकार जाल्यार
1 कोटीचे प्राइस दवरले जर जाय 2 कोटीचो रेव्हेन्यू जनरेट करतात दॅट कम्स फ्रॉम खंय तरी वचून हे करतात कळ्ळें इट इज नॉट दॅट म्हणटात की तातूंतल्यान करतात बिकॉज खऱ्यांनीच लिगल माहितींतल्यान आयला responsibility is it सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी असताना why do you accountable सुभाष बाबू हांव म्हणटा कितें तुम्ही एक साध्या ट्रकवाल्याक अकाउंटेबल कित्याक धरतात ती लिगल आसा ना लिगल आसा हांव प्रत्येक तुमचो ट्रक घेवन वतलो तेन्ना ताका सर्टिफिकेट दाखयता सांगचो ना वॉट आय से तुम्ही जशें म्हणला की 30-35 वाल्याचे हे करनाकात पूण सिंगल ट्रक ओनर जाणे आपले पोटापाण्याचो व्यवसाय करपाक तांच्या फर्स्ट हाफ सोपोया एकूच गजालीचेर सोपोया चार कमिशनान सांगला की जी जाल्या ती चोरी इट इज अ इतल्याचेर म्हाका सांगा जाल्यार सोपोया चोराक धरना चोरयेचो माल धरना आनी चोरी करपाक ट्रान्सपोर्ट केल्ल्या तांकां कॉम्पेन्सेशन दितात हो कायदो बरोबर ट्रकांनी घातले आणि भाजीनी घातले ताजेर हे लीगल आणि इल्लीगल म्हणून छाप नासलो. It is not the fault of the truckers and the bargers to transport you, but certainly of the mining companies that knew which what they were mining, whether it was illegal or illegal. Therefore, Sandesh, one minute. The truck belongs to the truck owner. The barge belongs to the barge owner. Mine belongs to whom? Mine owner. There is no such thing as mine owner. You need section 14 of the Land Revenue Code. Mine belongs to the government. Shah Commission has written a report. It is not either Bible, Quran or Gita. ताणे जे बरयला ते सगळेच खऱ्या हे धरून चलनाकात कित्याक ताज्या निरीक्षणात कांय त्रुटी आसा बेसिक there were some basic deficiencies in observations of Shah report which have been reflected in the report. Except Supreme Court, the Supreme Court is aware of this matter. Let the Supreme Court decide, and I hope it decides as quickly as possible because of this small man who is going to be suffering because of this. Let the Supreme Court decide which is the legal mine, which is the illegal mine, which to open, which not to open. Why are we getting so? ट्रकवाल्याचो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. ट्रकवाल्याचो प्रॉब्लेम तसाच उरता. 2009 एक मिनिट 2009 बार्ज ओनर्स असोसिएशनान सांगले की हांणी बार्जी रजिस्टर करनाका. ताचो उलट तरी आसना आणि अशें चलत रावल्यार आनी हळशीक वाडत वयतली. देखून ते स्लाम डवेलर्स जी नवी स्लाम्स येतात ती मोडून उडोवंक जाय. जी खूब वर्सां जालीं आसात तांचे खातीर ती मोडून बिल्डींग बांदूंक जाय आनी ताका धाकटी फ्लॅट्स काडून दिवंक जाय. तरी असली उदरगत जावंक जाय. It is open to you all. You can start because you clap. I fully appreciate the comments made by father. कित्याक आज जे पयलींचे जे 30-40 वर्सांचे पयलीं येवन रावल्या maybe in slums, they stay in a very unhygienic condition, causing lot of other issues which are related to health hazards in these particular areas. At the same time, government is to immediately introduce a policy कित्याक slum म्हणल्यार एक वोटर बेस जावन पडले. 5 वर्सांनी तो पॉलिटिशियन वता थंय आनी थंय पयशे वाडटा आनी वोट घेता. This has to stop somewhere. So regularization, तांकां जे every 5 वर्सांक तांकां जे blackmailing tactics स्टार्ट जाता, तांचे कडेन पयशे दिले आनी वोट मारून घेतले. This has to stop somewhere. Like what father said, if this gets regularized, तांकां एक घर सारकें मेळटा with some scheme from the government coming in. At the same time, a stringent policy against new slums has to be introduced immediately so that नवे slums न येवचे आनी आमकां गोंयकारांक आमचे जे लँड एन्क्रोच जाता ते आमकां गोंयकारांक उरचे. slums areas डेव्हलप करतात only because of the migrant.
आमच्या गोंया भितर सगळ्या व्हायट कॉलर जॉब सोदतात तो 8वी पास जावन 4थी पास जावन ताका खंय तरी डिसायड वर्क जाय. आतां ही जी खणपाचें काम आसा ड्रेनेज मारपाचें हाचे खातीर आमी पयलीं पळोवपाक जाय की ते जे लेबर क्लास येतात ते कोण हाडटात हाचेर कितें तरी एक रेग्युलेशन आसपाक जाय जाणे करून ते आयल्या नंतर खंय एकोमोडेट करतले. ते खंय तरी टेम्पररी म्हणून येतात ते दुसरे भावाक बापूल भावाक हाडटात ते फॅमिलीज हांगा जातात आनी ते झोपडपट्टी जातात. त्या खातीर कितें तरी मेकॅनिझम आसपाक जाय टू कंट्रोल द मायग्रंट्स फ्रॉम द अदर स्टेट्स. This is a debate and this is a question in a debate. Now I would like to throw the counter question. Oscar, especially. I'm not a migrant. Why should the government regulate the migrants? Why not the private capitalists? I agree that I say that we are a nanny state dependent on the government for solutions to all the problems that we create. I'm absolutely in agreement with this. I think everyone has to take responsibility for their own land and for their own... हे सगळे आम्ही जेन्ना उलयतात तेन्ना म्हजी एकूच इच्छा त्या मायग्रंटा कडेन सुद्दां मनीस म्हणून पळयात, वोट बँक म्हणून पळोवं नाकात. आमी सदांच तांचे कडेन वोट बँक म्हणून पळयतात. गोंयच्या खातीर ते इट इज नॉट अ वोट बँक. We have looked towards it as a vote bank. Vote bank म्हणून तांचो वापर करनाकात. हांगा एकूच गजाल म्हाका सांगात की आमी गोंयकार सगळे बरे हातूंत भितर रावतात. मायग्रंट्स वी कॅनॉट डू विदाउट मायग्रंट्स परिस्थिती जाल्यार ते ना जाल्यार सद्या कितें कामां बंद जातले. बट स्टील दे लिव इन अ व्हेरी अनसिविलायज्ड मॅनर आनी वी आर ऑल्सो लुकिंग एट देम इन अ व्हेरी विथ अनसिविलायज्ड मायंड where no human as no, they are not human beings. So Sandesh, this uncivilized म्हणनाका problem hygienic no, I'm saying mindset. Vishnu कितें म्हणटा पळय तो ताजेरूय he has got a point. I think this problem of migration is not a problem unique to Goa, it's all over the world, where you have the locals always feeling threatened by the migrants coming in. So I'm not sure whether the poor migrants who are probably do not have the sanitary functions, they are an eyesore to us, we don't like them. And we are okay with the rich migrants despite the fact that they may be breaking a lot of laws as far as land and etc. is concerned. The point here is very simple. The question here is land. And anyone who settles on land illegally, be it comunidad, be it whatever, if he settles illegally, and whether he's a poor migrant or a rich migrant or a Goan, he should be punished and brought to court. The question is land. जेका भितर त्योय गजाली केल्ली आसा. पूण आनीक एक गजाल आसा लँड युजाच्या बाबतींत त्यो आमी उलयतले जाल्यार म्हणजे फक्त एग्रीकल्चरल लँड दिवचे न्ही म्हणटात आमी पूण त्याच बरोबर एग्रीकल्चराचे लँड यूज करपा खातीर आमी कांयच करना. तर वॉट इज द यूज ऑफ दॅट बील? लँड उरतले बट एग्रीकल्चर विल नॉट बी देयर. हांव म्हणटा ज्या जाग्यार जमीन आसा समज एक बरी जमीन आसता ज्या जमिनीन फळभाजी जावपाक शकता ती हॉर्टिकल्चरान घेवं येता. एखादो जमीन मालक जरी तरी ताका सांगूं येता तूं आमकां रेंट दे आमी तुका रेंट पे करता बट वी विल ग्रो व्हेजिटेबल्स इन दॅट एंड वी सेल. अशे तरेन जमनीचो वापर करूं येता. तुम्ही जर पळयलें तर जाय इरिगेशना खातीर लास्ट सो मेनी इयर्स कॅनल कन्स्ट्रक्ट करपा खातीर रिपेर करपा खातीर करोडो रुपयांचे जाला. तितको टर्नओवर एग्रीकल्चराचो जालना इतको जाल्लो आसा. कळ्ळें न्ही? कॅनलांतल्यान उदक वचना तातूंतल्यान परत वर्सान वर डिसिल्टिंग आसा ताजे रिपेर्स चालू आसा. पूण थंयच्यान कोणाक यूज करतात खंयचे शेतकरी दाखया म्हाका कुंकळच्यान येता चाळवलेच्यान तो कुंकळे पर्यंत वता चाळवलेच्यान एक ब्रांच आसा ती राय पर्यंत वता. ह्या कॅनलाचो कितल्या प्रमाणात शेतकरी उपयोग करून घेतात आणि ताचे रिपेर्स कित्याक लागतात. संदेश एक शेतकऱ्यांचे प्रबोधन थोडे जावप गरजेचे आसा आणि त्या खातीर आमची शेतकी यंत्रणा ही पूर्णपणे काम करिना अशें म्हजें ऑब्जर्वेशन. म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा ICR जो कॉम्प्लेक्स आसा तांची आमी मदत घेतली. तांणी शेतकाऱ्यांक काय हेल्प केली आणि तांणी सांगलें की ज्या जाग्यार तुमचे भात कमी येता थंय मूग लावन पळयात, बाकीचे हे कमी येता थंय तूर लावन पळयात. आणि पळयलें पयर आमी परत तांची मिटींग केली. तांणी सांगलें की मुगाचे तुरीचे उत्पन्न बरें जालें. केन्ना तांणी इमेजीन करनाशिल्लें इतलें मेळ्ळें म्हणून तांकां. सो हे ताजो ऑल्टरनेट यूज शेत जमनीचो कसो करूं येता हाजेर शेतकऱ्यांक कितें तरी ट्रेनिंग दिवपाची वेवस्था जाय का? तर मामलेदार जेन्ना माणसाचें ऑक्शन करता त्या वेळाचेर ते सगळे शेत खाजन जमीन बुडयतात आणि जेन्ना मामलेदाराक जर प्रश्न विचारलो आसत ऑक्शन केन्ना केलां कितके पयशे मेळ्ळा तर मामलेदार ताचें उत्तर सुद्दां दिना. कित्याक आतां रायट टू इन्फॉर्मेशन ताका प्रश्न ताका खबर आसा कागदोपत्री व्यवहार जायत ना तो ना जायना तोंडी व्यवहार
म्हणटकच अशी शेतांची वाट लागिल्ली आसा. उदाहरण दिवपाचें म्हळ्यार दिवाडेचे सबंद तांचे पळय जे हे आसा बांद आसा तितके गेल्ले आसा आनी सबंद शेतां उडिल्ली आसा. फक्त एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूच हाका मामलेदारी जबाबदार आसा. ऑलरेडी द गव्हर्नमेंट हॅज एक्टेड इन दिस रिगार्ड. की फाटल्या अधिवेशनात आमी ताचेर चर्चा केल्ली. Chief Minister has assured us, and I believe he has already moved the files to set up Khazan Land Development Board. Makasha dista, we should put Goa's natural resources to better use. And I would like to suggest we should concentrate all our energies towards developing an entertainment industry in Goa for the next 20 years. Just entertainment means what? Develop Goa as a film shooting spot, develop Goa as a convention center, develop Goa with entertainment parks. Pardon? Stop Russians, that doesn't mean because of Russians, that doesn't mean you have to stop everything. Let us go for purposeful entertainment. जर हे अशें उबारले जाल्यार म्हजी खात्री आसा गोंयची इकॉनॉमी सस्टेन जातली आनी कितले तरी करोडोचें उत्पन्न हे आमकां मेळटलें आनी बरे तरेन मेळटलें. तुम्ही ज्या जाग्यार फिल्म सिटी सेटअप जाल्या थंय वचून पळय, बालाजी फिल्म सिटी वचून पळय, एक फिल्म सिटी रामोजी रावान कशी घाल्या, थंय कितें वायट चलता? थंय करोडोचो टर्नओवर जाता. नितीन देसायन खोपोली फिल्म सिटी घाल्या, थंय कितें वायट चलता? लेट अस हॅव सच सॉर्ट ऑफ प्रोजेक्ट जे नेचर आमचे दवरतले, टुरिझम वाडयतले आणि चड रेव्हेन्यू बीन आमकां दितले. Mountain slope that we were doing all along. Through unregulated real estate brokerage deals, through SEZs, and through this horrendous mining scam that engulfed Goa. We were like hurtling down a slope of disaster. And if we really look at it, I think the people of Goa have somewhat managed to screech this whole vehicle hurtling down to a halt somewhat, because all three seem to be controlled. Now the important thing is to push this vehicle back up the mountain slope to get another smart, intelligent economy going. For this, we require all the people of Goa to push the vehicle back up. There cannot be screams, there cannot be everybody pulling and pushing in different directions. You've got to push it up, get away from unregulated real estate, get away from SEZs, get away from mining, and move on to the smart, intelligent economy. If we do that,